काम करता शेतकऱ्यांक काम करपाचें तुमकां सहाय्य हे कसलें नांगरणीचें दुसरें तुजें बियाणाचें तिसरें तुजें साऱ्याचें आनी भात जाल्या नंतर जर तुमकां दिसता की कमी प्रायस आसा आमी दुसऱ्यां कडेन उलोवन तुमकां बरो प्रायस दिवपाचो प्रयत्न करता. बरें बरें फुडें कितें आसा पळय ते फुडें सुरवात करया न्हू आमी आतां देवी सातेरी देव महादेव आणि वंदन करून आजच्या ह्या दिसाची हांव सुरवात करता. 3 दिसां पयलीं हांव ह्या वाठारान आयिल्लो, देवळाक भेट दिली, दोनी देवळां, आनी वजरी गांवाच्या लोकांची समस्या जाणून घेवपाचो प्रयत्न केलो. सो तातूंत वजरी हे सुंदर गांव, हातूंत शेती भात ग्रिनरी हे सगळें आसा आनी तें जपून दवरपाची सगळ्यांक गरज आसा. तेन्ना हांवें ठरयल्लें की जेन्ना शेतकाऱ्यांचे प्रश्न म्हाजे मुखार आयले तेन्ना तांचें हें आशिल्लें की आमकां कितें तरी हेल्प नांगरणी करपाक, बियाणां साऱ्याक जाय. तर हांवें तांकां सांगिल्लें फक्त 3 दिसां पयलींची गजाल. म्हाका दिसता थोडेशे लोक थंय आशिल्ले हातूंतले आयतार दीस आनी आज आमी बुधवाराक आसा. सो हे सगळें करतना म्हाका दिसलें की सुरवात ही वजरी गांवा पासून जावंक जाय. नांगरणीचें आमी हें केल्लें आसा, तरतूद केल्ली आसा. जांकां दिसता की तांची शेतां नांगरून घेवंक जाय ताणें ते ट्रॅक्टर आमी हाडलेले आसा. पेडणे सेवा ट्रस्ट जो म्हाजो आसा ताच्या तर्फे हाडलेले आसा आनी ते आमच्या शेतकऱ्यांक ते हेल्प करतले ती नांगरणी करपाक. तशेंच हो प्रोग्राम जाल्या नंतर जी बियाणां लागतली तेजेय आमी बियाणां दितले आनी त्या नंतर आमी सारें दितले. सो ही सुरवात आसा फक्त तुमकां जागोवपाची आनी तुमकां फुडें व्हरपाचें आनी एक सहकार्य करपाचें. हाज्या फुडें म्हाका दिसता की जेन्ना तुमी भात पिकयतले आनी तेन्ना तुमकां मार्केटान वयचें पडटलें. तुमचो जो बेज प्रायस आसा 22 रुपया आनी तो 25 रुपया, जो 3 रुपया तुमकां मेळटा, तुमकां एक मार्केट तयार करून दिवपाची गरज आसा की तुमकां ताच्या परस मायज मेळूंक शकता. आनी त्या खातीर महाराष्ट्रान आसूं किंवा कर्नाटकान आसूं तांचे कडेन उलोवन हांव ती तरतूद करतलो म्हाजे पेडणे ट्रस्टाक. त्या शिवाय खुबशे आनी मुद्दे हांगा आसा जे हांव सॉल्व करपाचो प्रयत्न करता. ही फक्त सुरवात आसा आनी हाज्या मुखार खुबश्यो गजाली तुमच्या आवश्यनुसार हांव फुडें करपाचें इच्छूक आसा. सो तुमी अशेंच सहकार्य म्हाका दिवचें आनी अशेंच फुडें वचपाक वजरी गांवाक म्हाजो हातभार लागचो अशें म्हाका दिसता. त्या खातीर तुमी म्हाज्या बरोबर ती वाट जी आसा ताका सांगात दिवन फुडें येवचें. देव आमचे देवळाक भेट दिवंक येयलो म्हाज्या सातेरीचे आमचे देवळाचें काम चालू आहा. तर सरांनी आमकां सातेरीच्या देवळाक हेल्प करता म्हणून सांगलें. तर स्लॅब जो जातलो न्हू तेका समज आमचे सर सिमेंट दितले. दुसरें केलेलो आहा ह्या करपाक देखरेख करपाक तेका आमी 12,000 मंथली दिता. ते सरान सांगलें देवळ आसा तेका आपूण पेमेंट आपूण दितलो. आनी मागीर तुमचे शेतकरी बी कोण तरी तेणे आमकां सांगलें आपूण हेल्प करता पूण आहा तेंकां तुमी शेता बरोबर मिशीन हे बियाणां आनी हें कितें आनीक जर कोणाचें कितें आसा तर तेणी उलोवपाक हरकत ना. सर सांगपाचें आपलें कितें आसा आमदार खूब घेवन गेले जाल्यार शेतकऱ्या कडेन मेन म्हटल्यार लक्ष दिवंक ना. जावं दूधकारा कडेन दूधकार आमच्या वदरेन जावं आनी खंय भायर आहात जाल्यार मंत्रीन केन्ना असेंब्लीन सुद्दां दूधकाराचो जावं शेतकाराचो प्रश्न केन्नाच बोललो ना. का शेतकारांक आमकां अशें कैरार कशें केल्लें आसा जाल्यार आयज आमच्या पार्सेकर तर आयज आमकां शेतकऱ्यांक नांगरणी दिता आनी फाल्यां बी दिता. जावं आमकां पयलीं इन्वायट करूंक जाय आसलें आमी
की वजरे आनी सर येवन गेल्ले पळय म्हाका खबर ना आनी म्हाका खुशी दिसता की तुमी इतके जाण येवन सराक घेवन वयतले इतकें म्हाका सांगलें